आयज आमच्या वाड्यान तुमी हांगासर जमल्यान देखून कालजांत हांव तुमकां देव बरो करूं म्हणटा आनी हो ल्हानसो मारयेचो देखावो जो आमी तुमच्या मुखार दवरतल्या आस बाळगिता ती तुमी बरे भाशेन पळयतली म्हूण देव बरें करूं. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडटा. मारिया आमची माय, देवान तिका आपल्या सोडवणेच्या वावरांत विचून काडली. जेजूक आपल्या पुताक तिणें फक्त जल्म दिवंक ना पूण आपल्या पुता वांगडा ती सदांच हाजीर आसली. ताका उत्तेजन दिवंक, उर्बा आनी नेट दिवंक आपल्या पुता पासून ती सदांच मागत आसली. जे कार्य बापान ताका समर्पिलें तें ताणें शार्ती पावंक म्हूण ह्या खातीर ती आपल्या पुता सांगाती हाजीर आसली. सगळ्या वेळार कशे भाशेन जेजूच्या गवळीक वावरांत ती आपलो सांगात दिता तें पळोवंक आतां आमी हो देखावो पळोवया. जेजू एके एकसुरे सुवातेर कोडसरून वचूंक भायर सरतालो. हे कळटच लोक नोकरांनी धांवन ताच्या फाटल्यान पांय वाटेन चलूंक लागलो. मारिया आपल्या पुताक म्हणटा, पुता मोच्या ह्या पुस्कॉल लोकांचे चुरचुरे कर. तांकां तुजी गरज आसा. ती गवळी नासलोल्या शेळया पोरी सारली आसात. ती तुजे फाटल्यान येतात. तांचे मागणे आयकून घे म्हूण विनंती करता. ओस्कोरे, हांवें तुजें उतर केन्ना खाला घातलां. भिवू नाका. आयज हो लोक बापाची महिमा पळयतली. मारियेच्या उतराक मान दिवन जेजू तांच्या मदल्या सबार वायटाकारांक बरो करता आनी तांकां शिकवण दिवन तांकां स्वर्गीय राजाची बरी खबर परगट्टा. फुडें वेताना शिसांनी लागीं सरून जेजूक म्हणलें, गुरुजी त्या लोकांक धाडून दी. आमी हांगा एकसुरे आसा म्हणटूच तांकां नोकरांनी आनी ग्रामांनी वचून बिराड सोदूं दी आनी आपल्या जेवणा खाणाचें पळोव. आतां सांज जायत आयली. कितल्यो बायलो आनी भुरगीं आसात. आख्खो दीस ती हांगा आसात. ती भुकेल्यात आनी तानेल्यात. असल्या वेळार ती खंयतान जेवण हाडटली. पुता म्हज्या तुवेंनूच तांची मजत करूंक जाता. ताणी बेची न्हय, तुमीच तांकां कितें खावूंक दियात. गुरुजी, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो सोडून आमचे लागीं आनी कांयच ना. आमी इतल्या लोकांक कितें दितले? घोडे आमी कितें विकतें बिकयत? तुमी खंय वचपाची गरज ना. ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो म्हजे कडेन हाडून दियात.
तेन्ना ताणें 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो हातान घेवन आनी स्वर्गार दोळे उबारून तांचेर दिनवासनेचे मागणे केले. मागीर तांचे कुडके केले आनी लोकांक वांटून तो ते शिसांक कोळणे दिले. सगळीं जेवली आनीक दादोशी जाली आनी उरलेले कुडके एकठांय करून तांणी सुमार 12 पाटल्यो भरल्यो. दोंगरा वेले देंवता आसतना खूब लोक तांकां मेळूंक आयलो. एक बापूय आपल्या पुताक जेजूची हाडून आपूण दिवी घालता. गुरुजी, म्हज्या पुताक बरो कर. ताका देंवचार एकदम सतायता. म्हजो एकलोच आपुरबायेचो पूत तो. कितेंच केल्यार देंवचार ताका सोडिना. ताच्या तोंडांतल्यान सुण्यो येतात. तोकली सामकी जोड जाता. गुरुजी, म्हज्या पुताक बरो कर. म्हज्या पुताक बरो कर. पिऊ ताका बऱ्या मनशा तुजो पूत बरो जातलो. पुता म्हज्या तुज्यान जायना असलें कांयच ना. सोयताना त्या मनशा वेलो भायर सर. देंवचारान ताका फडफडावन जमनी राखलो. पूण जेजून ताका हात लावून वयर काडलो आनी ताच्या बापायच्या सुवादीन गेलो. अशी कितलीशीच घडितां आसात जंय मारिया जेजूचो सांगात दिता. जेजू ताच्या गवळीक वावराक भाग दिता. जावं काना गांवांत मिलावण करून व कालवार दोंगरार जेजूच्या कश्टा दुखान वांटो घेवं. मारिया आमची माय आमकां एक नमुनो जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक. मारिये भाशेन तिचीच देख घेवन आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या गवळीक वावराक खान मारूया. मुगोच्यो बाबूनो हो काय बरो देखावो आमी पळयला जंय आंकवार मारिया आपल्या पुताच्या गवंडीक वावरांत सदांच भागेली. आनी ह्या खातीर हो नियाळ आमी कोत्ता तेन्ना जेजूच्या सोडवणीच्या वावरांत मारीन सदांच सांगात केलो. आनी आयज मारिया हेंच आमकां शिकयता की आमच्याय गवंडीक वावरांत ती आमच्या सांगाताक आसा, आमकां आपलो तेंको दिता आनी आमचे पसंत मागता. आयज आमच्या फिरगोजांनी कितलो वावर आसा आनी मारियाची देख आमी घेता. दुर्बेवंती सदांच फुडें सरताली कोणाक पावूंक, कोणाक आदार दिवंक, कोणा पासत विनोदी करूंक. तर आज हीच देख आमी घेवया. पवित्रेची उर्बेवंत वांगडी जावया आनी आमची भितर उमेद सदांच वाडूंक मारिनूय आमकां आपलो आदार तेंको दिवंक हें आमी खेरीत भाशेन मागून घेवया. मुगोच्यो बाबलो, आतां आमी मागणें करतल्यो तें म्हणल्यार आमी एकूच कोण म्हणटल्यो आनी कोण हे भाशेन आमी म्हणटल्यो. आमी सगळे आमचे बाबा म्हणटल्यो आनी मागीर हांव नोमानरी म्हणटलो. पूण नोमानरी म्हणच्या आदी आमची भयण सारिता एक इंटेंशन आमकां सांगतलें आनी हांव नोमानरी म्हणटलो. पवित्र सभे पासत नमान कुटुंबलेली सर्वेस पोचताय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझा पूच येसूस. सरकारा पासत नमान कुटुंबलेली सर्वेस पोचताय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझा पूच येसूस. घराब्या पासत नमान कुटुंबलेली सर्वेस पोचताय आसा.
वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस Aboy babae pasot, naman Maria Pinbalali Service Puchita Yasa वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस tornatia pasot, naman Maria Pinbalali Service Puchita Yasa वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस ल्हान भुरग्यां pasot, naman Maria Pinbalali Service Puchita Yasa वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस पिडेस्तां pasot, naman Maria Pinbalali Service Puchita Yasa वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस परदेसांत वावर करतल्यां pasot, naman Maria Pinbalali Service Puchita Yasa वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस वावराड्यां pasot, naman Maria Pinbalali Service Puchita Yasa वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस गरीब आनी गरजेवंतां pasot, naman Maria Pinbalali Service Puchita Yasa वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस सगळी बरोबर म्हणूया महिमा बापा कंप्युटर आणि पवित्र आत्म्या आदी आकाराने सदा सदाकाळ आमीन समुदाय खातीर किरीत मागणी प्रार्थना देवा मोगान तुझ्या पोचयेक तुवें रुचली आनी काकुतीन तिची सोडवण केली आयज आमी चिंचावाडो समुदायाक भेट करता आनी तांचे पासत किरीत भाशेन आमी मागता समुदायान तुवें कुटुंब स्थापलें आनी क्रिस्तां आनी पवित्र सभे मदें वचतल्या एकवटाचो उपकार करूंक तुजी खुशी जाली तर आमी मागता तुझ्या नांवान हांगा एकवटलेल्या या समुदायाच्या भाव भयणीचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल हे परी या चिंचावाडो समुदायान एका मोगान एकवटलेली आसा ती आपल्या आत्मीक उर्बेन आनी तीर मागण्यान एकामेकाक मजत दिवंक शिकोवंक एकामेकाच्या गरजांक पावंक आनी आपल्या उतरांनी आनी कोन्यांनी भावार्थाची परगटणारां जावंक क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं सत पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आख्या समुदायाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं मगुशे बाबून हांव किरीत भाशेन सगळ्या तरणाट्याच्या नांवान तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा काय बरे भाशेन तुमी आमकां योगदान दिलो आनी काय बरे भाशेन हो देखावो तुमी दाखयलो आनी सगळ्यांनी भार घेतलो तुकोस घेतलो तुमकां सगळ्यांक आमी काळजांत देव बरें करूं म्हणटा आनी फातिमा साहेबीचे विनोदीन देवाचो शुभाम आशिर्वाद तुमच्या सगळ्यांचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मागता आनी फावटी तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें करूं म्हणटना तुमकां देव बरी रात दिवं म्हणटा आनी आमचें एक धाकटेंशें बॉक्स आसा तातूंत तुमचें फूल ना पाकडी घालून आमच्या तरणाट्यांक आदार दिवचो आनी तांचेय नांवान हांव तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा गुड नायट एवरीबडी